स्ट्रॉंग पावल मारपा जाय आनी जो मनीस कोण करपाचो हा कोण मनीस हे कितें करपा मुखार वयता तो पयले तेणें 10 पाटी चिंतपाक जाय बाबा आपणें तर कितें केलें जाल्यार आपणाक हे पडटली आपणाक भिरांत आहा ही भिरांत ना गोंयां कोण कोणाकूच कितें हें करपा मुखार वयता हे गोंय पयलें हे भाशेन नासलें गोंय हे भाशेन पयलें नासलें हे गोंय आयज गोंय दुसऱ्या एका देशाक हे आमी सोर करपाक फायनली आमी टायम तोडो ना हो केन्ना केन्ना कितें जातलें आनी केन्ना आमी सिरियसली रावतले तें कोणाक खबर ना एक पावटी गोंयां लोक उठलो काय ना कोण हुंय पडटलो कोण हुंय उरतलो कोणाक खबर ना सो लोकांक लायटली हे घेवप ना ताका लागून हांव म्हणटा आनी ताका लागून हांव एक गव्हर्मेंटा कडेन हांव रिक्वेस्ट मागता जो स्ट्रिक्टली सारको म्हणटा तो स्ट्रिक्ट म्हणटा तो एक कायदो सारको जावपा जावो आनी हो जर तो जायना हो हेजेर तर आमी तें पावल मारना जाल्यार कोणाची कोणाक भिरांत पडपा ना आतां रिसेंटली एक बेश्टो एक आवाज जालो जो हो टॅरिफ हो वाडयता म्हणून इलेक्ट्रिसिटी आतां हांवें आयकलां अशेंच एक क्लॅरिफिकेशन एक मेवलां दिलां अशें म्हणून कित्याक सांजची 5 आनी सकाळची 9 आतां हे करपाक जे डॉमेस्टीक हेका करपाक लोकांक करपाक हेजेर पावल मारपाक गव्हर्मेंटाक कितें करूं जाय काय आनी तें वयता जाल्यार डॉमेस्टीकाक अरे गव्हर्मेंटान जेन्ना पयलो कायदो कितें करता जाल्यार चोवपा जावो गरीब मनीस कितकोन त्रास काडटा तो चोवपा जावो गरीब मनीस कितकोन तें बील फारीक कोत्ताले तें पळोवपा जाय म्हाका दिसता असो चोवपाक गेल्यार देखून सांजचे जे कमर्शियल जे आमचे आहा ताका फायदो करपा उरता काय गव्हर्मेंट वो ताका बेनिफीट जावपा जाय काय अरे तुम डॉमेस्टिकाक कित्याक वाडयता कित्याक वाडोवपा सोदता आयज एक फॅमिली कडेन जे बिलां फारीक करूंक जायना मरे अरे गव्हर्मेंट म्हणटा तो कितें पावर मिनिस्टरान हेजेर एक थोडे चिंतूंक जाय कित्याक एक 4-4 हजार 5-5 हजार हे बील कोण फारीक कोत्ता आनी हे बर्डन आमच्या हेंच्या गरिबांचेर ह्या फॅमिलीचेर बर्डन कित्याक आमी दिवपा जाय जरी तर गव्हर्मेंट आयज आहा जाल्यार लोकांचे 10 जाणांचे बरें करपाक गव्हर्मेंट आहा